हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर रातची 8:30 जाले. बांबोळे पावला हांव, देवतेचेर आसा. आतां गेलो 1 म्हयनो मायस जालो. हो ट्राफीक जॅम सगळो गोंयचो लोक सोंसता. जे लोक पणजे येता वयता ट्रॅव्हल करता डेली, तांकां हो ट्राफीक जॅम सोंसचो पडटा. सकाळच्या टायमार ट्राफीक खूबच जॅम आसता. बांबोळे हॉस्पिटला मेरेन लायन आसता. कोणाक कामाक पावचे आसता, कोण गडबडीन आसता. एम्ब्युलन्स सुद्दां केन्ना केन्ना मदीं उरता. सो हें जें काम आसा न्हू, तें मदीं कलवटाचें कितें काम चालू केलां तेंच्यांनी, 2 कडेन काडलां. हें काम तुमकां ऑन प्रायोरिटी बेजीस, वॉर बेजीस बेगीन करपाक जायना, फास्ट करपाक जायना. डे नायट काम करून, कित्याक नॅशनल हायवे तुमी ब्लॉक करून थेयल्लेली आसा आनी हेचो प्रॉब्लम लोकांक फेस करचो पडटा. जे एम्ब्युलन्सान पेशंट आसता तांकां फेस करचो पडटा. कितें तुमच्या ह्या नेग्लिजन्सा खातीर अनर्थ जावं नाका. कितें पूण ते फेस कोणाक करचे पडटले? आमकांच करचे पडटले न्हू, कितें जर बरें वायट जालें जाल्यार. सो हेचेर सरकार कित्याक विचार करिना आनी कित्याक हेंचो प्लॅनिंग नासता? सगळे जातूकच मागीर परत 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 खणपाक कित्याक येतात तुमी? रस्ते बरे नये बांदता, सोमतेच म्हयनेभरान ते परत खणटात मरे तुमी. आनी आयज हो ट्राफीक जॅम सगळे लोकांक सोंसचो पडटा. रातच्या 9 9:30 बीन ट्राफीक असो जॅम आसता. हे तुमच्या कर्मकांडा खातीर आमकां लोकांक फेस करचे पडटा मरे. म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय आनी PWDन ते काम आतां चालू केलां न्हू, ते जाता इतले बेगीन कंप्लीट करून लोकांक एक सुशेगाचो ट्रॅव्हल करपाक दिवपाक जाय. कितें नाका जाल्यार डेली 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 हांगा पावलो काय ते बांबोळेच्यान पणजे पावता म्हटल्यार अर्दे वर वयता. कितें कोणाक काम आसता, कोण गडबडीन आसता, सगळे कडेन वयता थंय लोकांचे जगप सारखे हराम करून सोडला सारखे ह्या सरकारान. जगोंक दिनान. पणजे येवप म्हटल्यार पाप जाल्लेले आसा. सिटीन पावले काय थंयसर ते रस्ते थंयसर नाका जाल्ली डायवर्जना करून सोडले. पार्किंग मेळना. कितें स्मार्ट सिटीच्या नांवान सगळो धुमाकूळ घालून सोडलेलो आसा. कितें करूंक उठलेत रे? कितें करपाक उठले? आख्ख्या गोंयचो सत्यानाश करून सोडला. सगळे कडेन वयता थंयसर डेव्हलपमेंटाच्या नांवान पाड घातले, रस्ते फोडून फोडून फोडून. मात सुद्दां अक्कल आहा न्हू कितें जाल्यार मातशें हेचेर लक्ष घाल आनी बेगीन करून घेया. ते जाता इतले बेगीन करून घेया मातशें. आनी लोकांची ट्रॅव्हलिंग सुरळीत करा. सूट लोकांक त्रास करतात नुसते ते.